तो हिंगचं आहे सगळ्या हाय करा बाय बाय ब्लॉगान पळयता पयला आनी ती शिरोडेची अशें म्हणल्यार हांव दिसपाना व्हिडिओ इज वर्किंग विथ मी फ्रॉम लास्ट मंथ 15 दीस जाले सांगलेले आनी म्हणलेले पूण हांव दाखोवपाक पावत ना ते चला तर फ्रेंड्स आमी वास्को हांगा तळे आसा फाटल्यानय 2 तळी थँक्यू कॉंग्रॅच्युलेशन्स पेजेची फुलां तेका पेज घालताची म्हाका बरे बरे दिसले अशें आमचे फ्रेंड्स जाले आमचे बर्थडे पार्टी गेली थोडी जाण आतां गेल्या आवय कितें कितें कांदा बॅग हाडला कांदा बॅग लावपा हाडला आनी मूय कशें लावन तूं अशें ते म्हाजी नाती दिली आमची बॉम्बे कितली फामील आहा पळय मगो सिस्टर आहा आमची आगे ते बॅग लायन तुका मिसा बी वचोंक मेळटलें हांव मिसावय तुका आनी मूय तर तूं घराक मिसाय करता व्हरपाक तुका अशें म्हाका नाका ते म्हाजी नाती दी म्हूण तुजे ते आहा म्हाजे रे आहा आ 2 भुरग्यां माय जाली मगे जावं म्हूण तुजे ते हायटीन बी नानी 5 जाली हांव आनी बरें हांव खुशी जालें म्हजें दादाचें मामाचें नांव मिरकाड थँक्यू नानी तुका 5 जाले तर 1000 5 जाले खुशी जाता ओके ओके हॅलो फ्रेंड्स देखून बरी कोत्ताय म्हाका नाताळा वय न्हू सो हिंगचो हांवें सगळ्या हाय करा तुका व्हिडियोची सगळी चोयतली डॉक्टरांनी बरी कोत्ताय म्हाका मडगोचे मडगो वेल्ल्या कुट्टाये चिचोणा म्हापसा चड केला तम्मिनेजीस ओके आतां हांव सांगता थिंगा हॅलो फ्रेंड्स वेलकम बॅक टू अ न्यू ब्लॉग आनी सो फ्रेंड्स आयज न्हू सकाळची क्यूटशी आंटी पार्लरान येयल्या हांगा लागीं आजोसीची आनी पूत येवन तिका पावोवन गेलो हेअर कलर करपाक तॅरी तेन्ना कितें केली तॅरी टॅरी तॅरी ओके टॅरी पुताचें नांव येवन पावोवन गेलो तिजो आतां संडे बर्थडे आसा हांवें मगे कितल्या बर्थडे 17/5 75th बर्थडे आसा आंटीचो आनी बरें सेलिब्रेशन करतले आमी आमी ओके हय सगळी सगळी हिंगा कोत्ताय हिंगा करताय ओके सो येतली आनी तेका लागून तिका हेअर कलर लावपाक बसयलो आनी बसली पळय न्हू तेन्नाच्यान ती बरी उलयत आसा आनी सारकी फन फिल्ड करीत आसा काड्ड छापले काडा बीन छापले सगळी स्टोरी तेणें आमकां सांगली कितें कितें केलां खंय कपडे घेतले कितें कितें हाडलां कोणे कोणे पुतांनी कितली तयारी केल्या तिणें खंय काम केलां आमी उलयत आसा सो हांवें म्हणलें व्हिडियोचेर हाय करता हांवें म्हणपालें म्हणून साडी साडी न्हेसतली खंय ते दिला तिंगा फोडली दिली खोल्ले शिवपा दिला सगळ्यांक सांग आमगे बर्थडे काय म्हण सगळी आहे बर्थडे ओके ओके आनी मातशें मी वॉश करतले आनी ड्राय करतले आनी एक 15 मिनटान मागीर पूत येतलो व्हरोन मगे कालू पावलो न्हू काल 9 तारखेर कालू पावला पूत 9 तारखेको भायर आसता 4 पूत तिगेले 1 दू ओके सो चलात तर तिचे वॉश बीन करता आनी आयज येवपाचें आसा ताई मावसो आनी अल्पेश ती येवपाची आसा म्हळ्यार तेंचें कितें काम आसलें सो येतना ते हांगा येतले मागीर तुमकां धाडटा आतां येतली ती जेवण घेवन येतली तेजी माय कोण गेली बाबा आतां सुनेची अंजला आमच्या चालू आसतना काबार जावपाना आमच्यो खबऱ्यो आमी वदोच्यान खबऱ्यो मारता मोरी घालता कितें घालता फॅन लायटी सगळी घालता कोण सुनेची पाय सुनेचो पाय फॅन लायटी बी सगळें करता काम आनी चेडो आयकता म्हाजो धाकटो आतां तुजे काजार म्हळ्यार बरें उलयता हांव रॉय डायस ओके बाय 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 वयता आमची आंटी जाले आतां वयता ती खूब वरां येता चल बरें ना बरें बरें हाय कर कोण मरे मागीर टीव्हीर येतलेलो टीव्हीर तूं मोबायल पळयता मरे कितें येतलें तूं तुका मोबायलाचेर पळोवपा मेळटलें हाय कर करिना ना सो फ्रेंड्स माझी ती क्यूटशी कस्टमर आंटी गेली तुमकां बाय बी करून आनी तेन्नाच ताई हाय कशी आसा सगळी
दोघी बरी आणि दोग जाणां म्हजी क्लायंट आसली आनी ज्योती म्हजे स्टुडंट तुमी ताका पळोवन आसतले तांकां म्हणलें ही म्हजी मावशी ते म्हणटा ना हांव मी ब्लॉगान पळयता एक कस्टमर येयली बेबी हेअर कट करून तिका म्हणली ही म्हजी मावशी ना हांव ब्लॉगान पळयलां आनी ती शिरोडेची बीन सो असले कोणाक इंट्रो घेवपाक गरज ना मावसो ऑलपेज बीन भायर आसा ताई मातशें कितें काम आसा म्हणून येयल्ली तशी हांगा येयल्ली आतां ती घरा वयता आनी हांव आनी मागीर अर्देवरान वयतलें घरा मागीर म्हाका बुकिंग वचपाक ताई बीन ती मागीर रोखडी जेवन वयतली तुका वचपा जाय न्हू म्हाका वचपाक जाय सो चला तर आयज पळय हांव वयता न्हू ती आमची सबस्क्रायबर आनी ती हांगा येयल्या मेळ्ळ्या आनी तिका व्हिडियो बी दाखयला पूण आतां सांगना तुमकां थंय वयतली पळयली ती फावटी सो तेंची आयज सिल्वर वेडींग एनिवर्सरी म्हणजे सिल्वर जुबली आनी आमकां इन्विटेशनूय तिणें मुद्दम हाडून दिला बट तिका ते साडी आसा आनी हेअरस्टायली आसा ती आनी तिजी 2 चलयां मागीर तेन्नाच हांव विश बीन करून घेतलें कित्याक रावपाक पॉसिबल जावचें ना लेट जातलो खूब म्हाजे वांगडा अपणे आसतलें न्हू सो रिटर्न येवचें पडटलें रोखडेंच म्हाका सो चलात फ्रेंड्स मागीर दाखयता तुमकां आतां ताई बीन घरा धाडटा हांव तितली घरा हांव वयतलें चला कितें वयता कितें वयता कितें वयता आनी अवय मावसो बाबडो भायरूच बसलो कित्याक कस्टमर्स आसले आनी हो पळय आमचो हिरो ते हिरो हाय कर बरें जालें काबार काबार जालें वयता मरे घरा आ म्हाका कितें म्हणून घेतला कितें म्हणून हांव म्हाका आसता तेजेर बरेंच जालें आगो राव गो हांव कितें म्हूण राव कितें म्हणून तशें रावता तेच म्हणटा बेश्टी कितें म्हणून हांव अशेंच रावचें बरें तूं शी सायबर शी तूं उलयतलें न्हू हांव कितें म्हणून करी एका पयर कोण सबस्क्रायबर्स मेळ्ळी खंय कोणाच्या तरी बेबी शावराक आनी ताका म्हणटा खंय तूं न्हू तें व्हिडिओचेर बी आसा तें अशें म्हणल्यार हांव दिसपा ना व्हिडिओ अशें अशें म्हणल्यार पड्डो येयलो असो म्हणल्यार पड्डो येयलो परत कर गो उलय सांग सो फ्रेंड्स ताई बीन ती गेली आनी आमी शॉपार येयला बॅग बी घेता आनी आमी भायर सरता हांगा आसतले म्हाजे न्यू स्टाफ न्यू मेंबर जॉईन जाला आमकां सांगलेले आनी म्हणलेले पूण हांव दाखोवपाक पावत ना स्टुडंट म्हजे मेकअपाचे हितून बट पयलींच्यान फुडें ब्युटिशन आसले ते एक पार्लरान कामूय करताले सो ब्युटिशन म्हळ्यार ते फिल्डान ताका सगळें एक्सपिरियन्स आहा ते बरें मेकअपान म्हळ्यार बेजीक टू एडवान्स मेकअप कोर्स ते करता ऑलमोस्ट जालो तेजो मेकअपूय ते करता आनी हेअरस्टायली मातशें उरल्या सो ते चालू आहा तितून आतां म्हाकाय बीन हांगा जाय आसलें सो ताका हांवें मातशें सांगलें म्हळ्यार मातशें पयस रावता तें बट स्टील शी इज वर्कींग वीथ मी फ्रॉम लास्ट मंथ 15 दीस जाले आनी आतां ह्या फुडें आसतलें तें म्हज्या पार्लरान सो ताका आयज इंट्रो करता हांव आनी जस्ट आमी आतां भायर सरता आमकां वास्को पावूंक जाय आनी मागीर थंयच्यान मागीर येतलें हांव रिटर्न विशाखा आसतलें हांगा सो तुमकां सगळ्यांक खबर आहा अपर्णा आनी विशाखा म्हज्या वांगडा काम करता म्हळ्यार एडिटींग पळयता शूट केन्ना अपर्णा बाकीचे हितूनय हेल्प करता आनी विशाखा व्हिडिओ सगळे अपलोड बीन व्हिडिओचे सगळे ते पळयता सो आतां ब्युटी पार्लरान म्हाका म्हळ्यार सलूनान जाय आसलें सो म्हाजेच म्हळ्यार नोन पर्सन मेळ्ळे म्हणून म्हाकाय बरें जालें सो ते आसतले आनी येवं तुजें हे म्हजे न्यू स्टाफ पूजा फ्रेंड्स ओके सो ते आसता हांव ना जाल्यार सुद्दां ते आसतले बट हांव ह्या दिसांनी कितें करता जाणा अपॉयंटमेंट घेवनूच क्लायंटाक घेता बरें जाता कित्याक तांकां मागीर एक एकदां ना जाल्यार फावट नाका आनी केन्ना केन्ना अशें जाता की बंदूय दवरचें पडटा ताकाय बीन केन्नाय खंय हेल्प जाय जाल्यार व्हरता ताका लागून सो जी लागीं आसा जी पार्लरान येवपाची सलोनान येवपाची पळय प्लॅन्स आसा न्हू मातशें अपॉयंटमेंट घेवनूच एकदां चॅक करूनच तुमी हें करा या वॉक इन येयल्यार घेता आमी आसा तशें कांय ना इट्स नॉट अ मस्ट बट तुमकां परतें वचोंक पडोंक जायना म्हणून मातशें आनी बिजी आसल्यार बसचें पडटा न्हू आतां ह्या दिसांनी बिजी आसता कित्याक आतां डिसेंबर मंथ लग्नाय बीन आतां क्रिसमस लागीं पावला सो आमी क्रिसमसाच्यो ऑफरी बी आवट ऑलरेडी केल्यो खूब जाणां येवन विचारतालीं तुमी चवथीक घातले तशें क्रिसमसाक घालचें ना सो घातले आमी जी लागींची आसा तांकां आसा फक्त तुमी कॉल करपाचो मेसेज करून अपॉयंटमेंट घेवपाची इट वील बी द बेस्ट अपॉयंटमेंट घेतली जाल्यार ते स्लॉटान आमकां घेवपाक मेळटलें सो जाल्यार फ्रेंड्स वयता पूजा इंट्रोड्यूस केले तुमकां
जाल्यार आतां आमी भायर सरता. चल गो कोणा. चला तर फ्रेंड्स आमी वास्को पावले म्हणून मागीर तुमकां दाखयता आनी ते आमचे सबस्क्रायबर तिकाय मेळयता. बाय. ओके सो फ्रेंड्स आमी पावले आनी देवले आमी गाडयेंतल्यान आनी हांगा तुमकां दाखयता बरो एनवायरमेंट पळय अपर्णा वयता आनी ते बाय आमकां व्हरोंक येयला कित्याक आमकां ते घर कळचें ना म्हणून. म्हाका हांगा बरें दिसलें दाखयता तुमकां. वाव हांगा न्हू तळे आसा फाटल्यानूय 2 तळी अशी तळे आसा आनी हांगा बरें माड आनी सुपारेचे कावते आसा धाकटे पळय कूल आसा. पडसांचोय आवाज येता. हें पळय अपर्णा फुडें पावले आनी ते आमची ती आमची आतां सबस्क्रायबर आहा पळय न्हू जेंचे वेडींग एनिवर्सरी तिजे चली थंय दाखयता. हांगा इल्लीशी खळी आसा उदक आसा बरी कूल प्लेस आवडली म्हाका. सो फ्रेंड्स चला तिणें एक्चुली इनवायट बीन केल्लें रावा म्हटलेलें पण येवपाक पॉसिबल जावचें ना आनी बेश्टेच तिका विश करून म्हणलें सगळीं येता आनी कांय घेवंक ना. चला तिका मेळयता तुमकां. शेपट्याक येता. सो फ्रेंड्स रेडी जाली म्हज्या आईची क्लायंट आनी तिची साडी प्री प्लीट केल्ली आनी साडी न्हेसयली आनी हेअरस्टायल केल्या. हांवें मेकअप करूंक ना. सेम वे तिचे चलयांचो बी हेअरस्टायल आनी साडी प्री प्लीट आनी ड्रेप. सो असो आसा तिंचो फायनल लूक. रेडी आसा ती आतां हॉलान वचपाक. सो फ्रेंड्स रेडी जाल्ली आसा आयची व्हंकल आनी न्हवरे बीन. सो ही आमची सबस्क्रायबर मॅम प्राप्ती पेडणेकर. तुमी हिका पयला आसतले विडियोचेर म्हाज्याय बीन आनी सरिताचे बीन. सो आयज हेंची वेडींग एनिवर्सरी 25th सो सिल्वर जुबली. कॉंग्रॅच्युलेशन्स तुमकां सगळ्यां कडल्यान आमच्या सगळ्यां कडल्यान. आनी आतां तेंची पार्टी आसतली. आमकांय बी इन्विटेशन आसा पळयता कशें पावता ते. और नाव तुम्ही हे मातशें एक्सेप्ट करा. थँक्यू. कॉंग्रॅच्युलेशन्स तुमकां. आनी 2 बाय आसा तिवूय बी रेडी जाता. सो बरें दिसलें. रेडी जाली साडी ड्रिपींग हेअरस्टायल बीन केली. सो ऑल द बेस्ट तुमकां. आनी फंक्शनूय बरें जावं. आपोवचें म्हणून थँक्यू. ती खबर ना तुका? बऱ्या गो ती म्हाज्या मागीर बीन खूब असो मळो कसो आतां खंयच दिसना. तिका कितें म्हणटा जाणा तूं 2 नांवां आसा बेगीन सांग. म्हाका खूब आवडटा ती. दाखोवया थंय कसली ती सांग तुका. एक नांव आसा शीतमोगरी आनी दुसरें नांव आसा पेजेची फुलां. ताका पेज घालता अशी पयलीं रातचे बीन निवळ बी उरतालो पळय तितून शीत बीन उरलेलें मुळान घालप तेजेर ती आनी बरी फुलता.
पेजे फुलां पण मला बरे बरे दिसले असे आमच्या आगापुरा फोण्या दुर्बाट आगापूर मामाले घर असे आडे भाटा आणि आमचे वयर बी वयता ए अशी येऊ नाही आमी ना खोशीत गो ए अशी येयल्ली अशी यो तो व्हाळ खंय तर व्हाळ बी- खोळी आसा ती खोळी दिसपा जाय व्हिडिओचेर तेच म्हणटा ही बय तो पांया हांगा जिवाणी बी आसता खंय धर तेणी सांगला म्हाका खरं झाला हय अशें धर ही खोळी रा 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 पांया कडेन जिवाणी बी येयली जाल्यार येयल्यार सायडीक काल बरो दिवड हय तूं बटा टनार ते की तेजेर हे बीन टेलर बी ना पळय आनी एकटो बाबडो भिवून परतो गेलो आनी आमकां सांगता हे वचूं जिवाड्या खंयच्यान तूं म्हाका हाडटलें आसलें पळय खाशींतल्यान वयता ते वाटी सुद्दां खबर आसा न्हू तुका फ्रेंड्स जाले आमचे आनी सगळी अर्दी पार्टी गेली थोडी जाणां आतां गेल्या आनी खूब फोर्स करून आपयताली बट 7:30 जाली घरा वयता नाता रेडी जावन परत येवप म्हणल्यार इट्स लायक बीग सो सॉरी हय कितें म्हणटा हें आयकूं ना सो फ्रेंड्स जालें आमचें कंप्लीट आनी वी आर बॅक टू होम घरा वयता हांगच्यान पळयात बरो दिसता ब्रीज कुट्टाळचो रातचो लायटींग बी घालता बरं चला तर फ्रेंड्स मेळया आमी फुडल्या व्हिडिओन तितले म्हणसर बाय